जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावार्थ्यानो तुमकां समेस्तांक म्हजे प्रणाम. आयच्या दिसा नियाळ आमी ओसेया प्रावादाच्या पुस्तका वयर आमी करया. ओसेयान बरयलो पुस्तक अध्याय 1 सावन 6 वळी पर्यंत. येया आमी सर्वेस्पराची वसोवया, कित्याक ताणें आमकां पापसिल्यांत आनी तो आमकां बरी करतलो. ताणें आमकां मार दिल्यात, तो आमचे गायज बांदतलो. 2 दिसा उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो. 3ऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतल्या. वळख करूंक घेवया, सर्वेस्पराची वळख करून घेवंक मन लावया. फांते येता तशें तो करेंच येतलो, पावसा भाशेन तो येतलो. गरम भिजयतल्या वसंत काळाच्या पावसा परी तो येतलो. एफ्रेमा, हांव तुजे पासत कितें करूं? तुजो मोग सकाळींच्या कुपा सारको, बेगीन ना जातल्या दवा सारको. देखून प्रवाद्या वरवीं हांवें तांचे कुडके केले. म्हज्या तोंडांतल्या उतरांनी हांवें तांकां जिवेशी मारली, कित्याक म्हजे फर्मान उजवाडा भाशेन परसळटा. म्हाका जाय मोग, न्हय यज्ञ, देवाची वळख, न्हय होम बली. मोगाच्या भावा भयणीनो, ओसेया एक श्रेष्ठ प्रवादी. जावं पुरो तुमी ह्या पुस्तका वयर चड तुमचें मन आटोवंक ना जावं पुरो, ह्या हो पुस्तक तुमी चड वाचूंक ना जावं पुरो, पूण ओसेया एक श्रेष्ठ प्रवादी. तो कित्याक श्रेष्ठ गी म्हळ्यार तो ताच्या केवल उतरांनी मात्र तो प्रवाद करना, पूण ताचें जिवीत एक इस्रायल परजेक एक संदेश जावंक पावता. ताच्या जिविता मुखांत एक बरो संदेश ओसेया प्रवादी सगळ्या इस्रायल परजेक तो दिता. ओसेया म्हळ्यार साल्वासांव, साल्वेशन. आनी हे साल्वासांव, देवाचें साल्वासांव ओसेया ताच्या जिविता मुखांत इस्रायल परजेक दिता.
8व्या शतमानांत क्रिस्तपूर्व 8व्या शतमानांत जियेल्लो वो प्रवादी कशें इस्रायल प्रजेचे अविश्वासपण तांकां देवातावन पयस केला म्हणलो संदेश ओझेया प्रवादी इस्रायल प्रजेक तो दिता. देव ओझेयाक आपोवणें दिता एक संदेश जावच्याक आनी अशें देव ओझेया प्रवादीक उलो दिता एक वैश्या लागीं अविश्वास एक चलये लागीं लग्न जावंक. आनी अशें वो ओझेया प्रवादी गोमेर म्हळ्यार एका वैश्या लागीं लग्न जाता आनी ताच्या मुखार तेका भुरगीं ओझेया प्रवादीक जल्माक येतात. आनी अशें कशें एक लग्नाचो संबंद विश्वासपणाचो संबंद जावंक जाय आसलो की ओझेयाच्या जिवितांत हो अविश्वासपणाचो संबंद जाता. मरा पर्यंत विश्वासी रावतले म्हणून एक लग्नाचो बांद ह्या ओझेयाच्या जिवितांत अविश्वासपणाचो बांद जाता. पोरण्या सल्ल्यांत देवा आनी इस्रायल मदलो संबंद सदांच संतीक सर केला. एक बापाय आनी पुता मदें आसलो तो संबंद वा एक पती आनी पत्नी मदें आसलो संबंद देव सांग पवलो एक विश्वासी पती आनी एक विश्वासी पती जावन देव इस्रायल प्रजेक विस्ता आपली पतीन जावंक. पूण हर एक पटी केन्ना देव चड आनी चड ह्या इस्रायल प्रजेचो मोग करूंक आशेता तितलें चड आनी चड इस्रायल प्रजा देवाक सांडून पयस आनी पयस वेता. कशें एका दिसा देवाक विश्वासी रावोंक जाय आसली प्रजा एका दिसा देवाक सांडून जायत्या परक्या देवा फाटल्यान इस्रायल प्रजा वेता. जेरेमायाक बरयल्लो जेरेमाया प्रवादी आपल्या पुस्तकांत 2ऱ्या अध्यायात 13व्या वळेंत अशें म्हणटा म्हजे पडजेन 2 वायटां केलीं ताणें म्हाका जिव्या उदकाच्या झरीक सांडलो. देव जावन आसलो जिव्या उदकाची झर दिवचो तो देव आनी ह्या जिव्या उदकाची झर दिवच्या देवाक ताणें सांडलो. हें जावन आसलें इस्रायल प्रजेन केल्लें पयलें पातक. ताणें केवल एका निजा देवाक ताजे थंय एक मोगाचो सल्लो केल्ल्या त्या देवाक सांडलो मात्र न्ही. दुसऱ्यान मुखारसून जेरेमाया प्रवादी म्हणटा आपणा पासत बांयो कोंडल्यो उदक दवरूंक उपकारनात त्यो फुटकुऱ्यो बांयो. केवल ताणें एका निजा देवाक सांडलें मात्र न्ही तांणी परक्या देवाक जीव दिवंक शकनातल्या तसल्या देवाक मोन्या देवाक पळोवंक शकनातल्या तसल्या देवाक आयकूंक शकनातल्या तसल्या देवाक तांणी विसलो. अशें मुर्ती पुजा करून तांणी जिव्या देवाक सांडलो. असलो संदेश जेरेमाया प्रवादी ताच्या पुस्तकांत दिता. आनी आयच्या वाचपांत ओझेयान बरयल्लें पयल्या बरयल्ल्या पुस्तकाच्या वाचपांत आमी आयकलें वय आमकां गाय जाल्यात आमच्या अविश्वासपणा वरवीं आमकां आमच्या जिवितांत गाय आमी करून घेतल्यात. आनी हे गाय केवल सर्वेस्पूर देव मात्र बांदूंक शकतलो. हे गाय केवल आमचो देव मात्र गूण करूंक शकतलो म्हणल्यार संदेश आयच्या वाचपांत ओझेया प्रवादी दिता. केन्ना आमचे गाय देव गूण करूंक शकतलो केन्ना आमी पश्चाताप पावता केन्ना आमचे अविश्वासपण वळखून घेता तेन्ना आमचे थंय 2 बदलावान घडटात. 2 श्रेश्ठ बदलावान आमच्या जिवितांत बरेंपण आमच्या जिवितांत घडटा. पयलें जावन आमी गूण जाता वय पातका मुखांतर आमी गायेता. आदाम आनी एवेच्या पातका मुखांतर मरण मनशा कुळाक आयलें अशें एक श्रेश्ठ गाय मनशाच्या जिवितांत आयलो. अशें तो गाय गूण जाय तर केवल आमी देवा लागीं वचूंक जाय. कित्याक वो एक आत्मीक गाय तो संबंद तुटल्लो गाय. एक आवय बापूय आपल्या पुताक कस दिता तर एक पुताक शिक्षा लायता तर तांचें बरेंपण चिंतून. खरी एक आवय बापूय आपली भुरगीं बरें जावंक जाय. आपल्या भुरग्यान एक बरो फुडार विंचूंक जाय. एका बऱ्या फुडाराक तांणी पावोवंक जाय म्हणल्यार एक बरें चिंतप तांच्या मतींत आसता देखून तांचे
आपल्या भुरग्यांनी वरतो मोग आसता देखून आपलो एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक शिक्षा लायता, आपल्या भुरग्यांच्या बरेंपण चिंतून. तशेंच आमचो देव आमचो वरतो मोग करता देखून आमी बरें जावंक जाय, आमी ताच्या मोगान सदांच रावूंक जाय म्हणली आशा आमच्या बापाक, आमच्या देवाक आसा. देखून देव आमकां कदें कशी शिक्षा लायता. आजका मुखांतर मुखाचे भाव भयण 3 संबंद आमी तुटयता. पयल्यान आमचे मदलो संबंद, आमचे लागीं एक गाय करून आमी कान घेता. आमच्या पातका मुखांत हर एका पातका मुखांतर आमचे भितरलो तो संबंद तुटता आनी आमच्या आत्म्यांत, आमच्या काळजांत एक गाय तो जाता. दुसऱ्यान पेल्याती आसलो तो संबंध, केवळ आमचे मात्र न्ही, पेल्याती आमी गाय करून कान घेता. तो संबंध आमी तुटोवन करून घेता. आणि तिसऱ्यान आमच्या आनी देवा मदें आसलो तो संबंध. आनी हे तिनी संबंद म्हज्या मोगाच्या भाव भयण केवळ देव मात्र आपल्या बक्षाने मुखांतर, आपल्या वरच्या मोगा मुखांतर गुण करूंक शकता. जितू नियमाच्या पुस्तकांत आयच्या वाचपाक सांगली ती उतरां भरपूर बायन देव आमकां सांगता. जितू नियमाचें पुस्तक 32 अध्याय 30 आनी 9 वळींत अशें बरयलां. हांव मात्र म्हजे भायर ना दुसरो कोणूच देव. हांव मात्र म्हजे भायर ना दुसरो कोणूच देव. जीव काडटलो आनी जीव दितलो हांवूच तो. गाय करतलो आनी बरो करतलो हांवूच तो. म्हज्या हातांतली सुटका दिवंक कोणाकच सोंसो ना. जीव दिवचो देव तस्सो, चड गाय गुण करचो देव तस्सो. अशें हें सारकें जन आसलो. इस्रायल पयचे थंय गाय जाल्यात आनी हे गाय केवळ सर्वेस पूर देव मात्र गुण करूंक शकतलो म्हणलो अर्थ बरोबरसो उरती पाटेनी अशें ह्या प्रवाद्याक आसतली. देखून ह्या इस्रायल पयचेक गायेल्या इस्रायल पयचेक देवा तशी व्हरूंक तो प्रयत्न आमी करता. आनी हें सत आमकां कळीत आसूंक जाय. आमच्या जिवितांत गाय आसात आनी हे गाय केवळ सर्वेस पूर देव मात्र गुण करूंक शकता म्हणले सत आमकां समेस्तांक कळीत आसूंक जाय. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत पिडा आयल्या त्या दाडा आमी पाटयेनी दवरल्या डॉक्टरा लागीं विगी धांवता. कितलो वेळ जाल्यार वरना फॅमिली डॉक्टर आसूं पुरो वा आमी पाटयेनी दवरलो डॉक्टर ताचे लागीं बेगीन धांवता. कित्याक ताजे लागीं आमकां पाटयेनी आसा आमची पिडा बेगीन गुण जातली म्हणले बरोबर जाता. देखून आमी त्या डॉक्टर लागीं वता. वय देव आमचो डॉक्टर, आमच्या आत्मीक जिविताचो डॉक्टर तो. आमचे त्यातलो हर एक पिडा तो गुण करूंक शकता. आमी पयलीं पुस्तकाक पळयलें तर वाज जावन आसल्या साराक भुरग्यांचे देणे फावो केलें. वाज जावन आसल्या हन्नाक देवान भुरग्यांचे देणे फावो केलें. केन्ना इस्रायल परजा आरण्यांत आसतना एका निजा देवाक सांगता आनी परक्या देवाक आराधन करता तेन्ना विकाल सर्वेस पुरो देव तांचे मोदेगार नडटा. आनी केन्ना ही इस्रायल परजा गायिल्ली आरण्यांत आसली इस्रायल परजा देवा लागीं मागता तेन्ना तितूंचो सरपंचांत त्याच इस्रायल परजेक सोडवून वस्तू देव दिता. आनी नुया केल्ल्यांत जायते जातले जेजू ह्या संवसार येवन जायतें बरेंपण जायती पिडा शिडा गुण करता. आनी हाच्या की वट्ट्या रितीन सबार जाणांची पातकां भोगसून आत्मीक बरेंपण तांच्या जिवितांत संपूर्ण भलायकी तो तांकां पाटी दिता. आमी गायल्या जायत्या रितीन आमच्या जिवितांत असमाधानाचे गाय आसात. आमच्या जिवितांत अशांतीचे गाय आसात. आमच्या जिवितांत राग मोसर असले गाय आसात. आमच्या जिवितांत मोगाचे गाय आसात. सगळे गाय देव गुण करूंक शकता. केन्ना ही गाय आमी व्हरून ताचे लागीं वेता तेन्ना मात्र आमच्या गायाक तो बांदूंक शकतलो. आनी केन्ना तो आमची गाय बांदता तेन्ना मात्र ताजी गुण करची फकत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकतल्या. आनी उपरांत अशें प्रवादी म्हणटा आमकां नवें जिवीत मेळटलें. आमकां हर एकल्यांक नवें जिवीत मेळटलें केन्ना आमी त्या देवा लागीं वेता तेन्ना. कोडयाळांत एक कुटुंब आसा आनी त्या कुटुंबांत एक धाकटें चेडूं 12-13 वर्साचें. आनी हें चेडूं म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कॅन्सर पिडेन वळवळून आसा. आदल्या डिसेंबरांत त्या चेडवाक घेवन एक कुटुंब चेन्नय गेल्लें आनी ह्या चेन्नयंत आसतना म्हाका हर एक फावटी मॅसेज सांगची देव कित्याक अशें करता. असले एक धाकटुल्या भुरग्याक कित्याक असली पिडा धाडटा. देव आसा की असली जायतीं सवालां तांच्या
मोतींत उदेली आनी त्या उपरांत त्या आस्पत्रेंत जावन त्या चेडवाक फाटीं हाडलें आनी केवळ 2 हप्त्याचे आवडी त्या चेडवाक दिल्ली. आनी आतां 2 म्हयने जाले ते चेडू आणखी जिवंत आसा आनी केवळ हे चेडू पिडेत आसा तरी हे वस्तू वरती बद जावन ह्या कुटुंबाक थंय ह्या चेडवा मुखार घडल्या. ह्या कुटुंबांत आसली हर एक व्यक्ती आज बाबार्थी जाल्यात, देवाचेर वरती पातयेनी दवरून जिवन आसात. मात्र न्हय हर एक दीस म्हणल्यार बरी ह्या कुटुंबाक आश्चर्यां घडटात. थोडे फावटी चेडू बरें जावन येता आनी संतोश तांच्या कुटुंबाक सदांच बरोवन येता. मात्र न्हय आतां आयुर्वेदीक वखद ती करनासात आनी तांच्या वखदाक कितें गरज आसा की कोण परकी मनीस वळख नासलो मनीस गजर सगळो पालो सकड हाडून दितात. ही सकड असर्या आनी चड वेळ हे कुटुंब आतां आज्ञान करचो नाका. मोगाच्या भाव भयणींनो, खरी एक संगत आमच्या जिवितांत जावची आमच्या बऱ्या खातीर, आमच्या आत्मीक भलायके खातीर हाका मुखांत सगळ्या मनशा कुळाक मरण आयलें. पूण देवान ह्या मरणाचे वयर जैत येलें. ह्या मरणाक वापुरपाचें वखद आपल्या पुताक सुदारन ताच्या कश्टा मरणा वरवीं ताच्या रक्ता वरवीं आम्हा समेस्तांक नवें जिवीत दिलां. आनी ह्या नव्या जिविताचो नवें जिवीत आमी समेस्तांनी स्विकार करन ह्या नव्या जिवितांत आमी समेस्तांनी भाग घेवचें म्हणून देवाची आशा. तर मुगाच्या भाव भयणींनो, ह्या नव्या जिविताक आमी वेंगया. देव जावन आसा जिवीत दिवचो, सस्नेक जिवीत दिवचो देव. आमच्या सर्व पिडेक, सर आमच्या आत्मीक पिडेक तो वखद लायता, आमकां तो बरें करता. आमी पश्चाताप पावोंक जाय, आमी ताजे लागीं फाटीं येवंक जाय. केन्ना आमी ताजे लागीं फाटीं येता तो आमकां वेंगता आनी नवें जिवीत दिता. ह्या प्रार्थनेच्या काळार हेच नवें जिवीत आम्हा समेस्तांक फावो जावं दी. हें नवें जिवीत आम्हा समेस्तांक मेळों दी आनी ताच्या मोगांत रावोंक आमकां तो सदांच आदार आनी कृपा दिवन दी म्हणून मागया. आमेन. मोगाल कार्मेल प्रेरणकारीच्या वीक्षकांनो, मिस्तिकाची मेस्तेरनं आविलाचे सांतेरेस या कार्याकडे तुमकां परत मग स्वागत. आज आमी आविलाचे सांतेरेस आणि संवसारी आकर्षणां ह्या विशयान आमी समजूया. आमी जायते फावटी चिंतचे आसा एकलो सांत या सांतीन म्हळ्यार तांकां आमचे वरी कितेंच विकनेसस ओडण्यो आकर्शणां नासली म्हणून आमी चिंतचे आसा. ती सर्गारस्त आसले बरी चड आनी चड भगवंत मनशां कांयच तांकां उणेपण नासलें म्हणून आमी चिंतचे आसा. पूण निजाकी ही सर सांग सांगले आमचे बरीच उणेपण आसलेली व्यक्ती, आमचे बरीच ओडण्यो आसलेली व्यक्ती, पूण ताचेर जैत वेल्लेत आसलेली व्यक्ती, ताचे वयर झूज पडलेत आसलेली व्यक्ती सांत म्हणून प्रगट करूंक एक भोव प्रमुख कारण आसा. न्हय मात्र त्या व्यक्तीचें बरेंपण दाखोवंक बगार ती व्यक्ती एक आमकां एक आदर्श, एक प्रेरीत, एक प्रेरण दिवची आसली एक सकत जावं. त्या व्यक्तीक तशें करूंक साध्य जालें जाल्यार म्हाका कितें साध्य जायना म्हणलें तसलें एक गट आमचे कडेन उपजो. आज हांव विलच्या सांगतलें आसलेलें तसलें संवसारी आकर्शण त्या विशयान समजूया. हांव विलच्या सांगतलें सभायेन बसबीत नंतर ती सभाये आपणाच्या सभाये भोव आकर्शीत जाल्ली तसली जायत्या आमच्या चलयां बरी जायती आकर्षण. चित्त म्हणटा आपणाच्या जिविताच्या पुस्तकांत हांवें जायतो वेळ मेकअप करच्यान करसूच आसलो. केदां 16 वर्सां माण 500 वर्सां आदी आसल्या मुखार हांवें जायतो वेळ करसूच आसलो. सभा विशयान तिका जायत अभिमान आसलो. तितलें मात्र न्हय, तिका कादंबरी वाचचे, कसल्यो कादंबरी, रोमॅन्टीक कादंबरी, सांत संतनेचे वाचच्यान न्हय, रोमॅन्टीक कादंबरी वाचच्यान भोव आकर्शण आसलें. आनी जायते फावटी घरा बापय अशें वाचूंक सोडनासलो, बापायचे दोळे सुकोवन ती वाचताली आनी ती म्हणटा बापय रुमांत प्रवेश जालो म्हणटाना तक्षण तो तें पुस्तक उशा पंदाक दवरून दुसरें पुस्तकां काडून वाचताली. तसली ओडणी आसा. तितलें मात्र न्हय, 13-14 वर्सां प्रायर तिका साळवड जाली आपल्या काजीन दोवांची आनी त्याच वेळार 14 वर्सां प्रायर तिची आवय सरली आनी इतली साळवड जाली ती एका काजिना वयर मोगार पडली आनी बापूय भियेलो आनी हें अशें सोडलें जाल्यार कितें करचें म्हणून तिका काडून एका हॉस्टेलांत बोर्डिंगांत दवरलें. सांत आगोस्तिनाच्या माद्रीच्या मेळाच्या त्या कॉवेंटांत बोर्डिंगांत तिका दवरलें आनी थंय ती ह्या बोर्डिंगांत रावली. ह्या चेड्याक
ती लव्ह लेटर्स बरं नाही अविलाची सांगते आणि एक पटी मी सिरकोन पडली पूण सिरकोन पडून लेवडा त्या सिस्टराच्या हातान सिरकोन पडली तिने भयंकर ती कशीच नाही तिची सूख दाखवून दिली कोणाकच तर सांगले ना आणि त्यावर मी साहित्य बदलावून तिचे ते आणि असे संसारी आकर्षण तिचे नाही साहित्य इल्ले नाही मुखार्थच झाल्याने ती मादर झाल्या उपरांत साहित्य असले आकर्षण तिचे काही असेल ती श्रावतू राई राणी सांगता मंथनाच्या कुटुंबा सांगता वडा सांगता ती भोवताना आपणाक नजूक आहे ती सरयतली ते खाली बोली म्हणून फॅमिली वचना बरे नजूक आहे आपणाच्या कुडी विशयान बरी जागृत काय ती घेतली आपण कसे हेरान प्रेझेंट करता त्या विशयान तिका भोव चड पडून गेले म्हण येत आता आम्ही पळोवच्या या क्लिपान तिची पोर्ट्रेट तिचे पिक्चर सोडवूंक एक फ्राद आयला आणि त्याला आतांचे बरी फोटो नाचल्यो सोडयचे आसले आणि साहित्य वेळ ते बसायचे आसले आणि बसल्या घट्ट बसल्या सगळें सोडवून जाल्या उपरांत ती येवन पिक्चर पळयता आनी म्हणटा बाबा तुका देवच बगसूं म्हाका इतल्या पाड रितीन तुवें म्हाका सोडयलाय देखून म्हजे दोळे येदरे व्हड करून तुवें सोडयलाय तुका देवच बगसूं म्हणटा आनी मुखार म्हणटा मनीस दोळ्यांक दिसनातलें बरें करून सोडयता दिसचें बरें करून सोडयना कित्याक तिच्या वयर एक पारवो सोडयलो तो पारवो बरो करून सोडयलो म्हाका तितलें बरें करून सोडवना म्हणून ती शीन उतारता निमाणें ती म्हणटा आपल्या जिविताच्या निमाण्या पावल्यार आसतना ती म्हणटा हांव ल्हान आसतना म्हाका सोबित म्हूण सांगताली वस्तू जाणा आनी तरणाट्या प्रायार हांव भोव चातूर आनी हुशार म्हूण सांगताली आनी ह्या म्हाताऱ्या प्रायार हांव शांतीन म्हणून म्हाका लोबुलो करतालें पयल्यो 2 संगती हांवें फाती येयल्यो हांव सोबित म्हणटना हांव फाती येयल्ली थोड्या तेंपार आनी हुशार म्हणटना हांवें फाती येयल्ली पूण हे शांतीन म्हणटात पळय ते हांव बिलकूल फाती येना म्हणटा तशें एक व्यक्ती न्ही मात्र एक वस्ती शांतीन जायते आमचे बरीच मनशापणाचे जायते उणेपण तेंय तिका आसले दोन आनी भयणी मागण्यान मुखार येचें म्हळ्यार अस्वाभावीक जावचें न्ही म्हाका काही आकर्शणां दोळे जावं पूण ना तशें न्ही क्रिस्तांव मागणें म्हळ्यार सरळ नॅचरल स्वाभावीक जावचें सरळ मनशापण आसचें पूण जें कितें आमचे कडेन आसा तें मनशापण तें आमी दवरया तें उडोवया तें उर्जीत करया पूण आसा आनी पाशावणी पडचें नाका तर आमी सांगता आमच्या समेस्तांक ह्या दिशेन वाट दाखोव आमची सबाई न्ही मात्र कुडीची रत्न्याची आनी मनशापणाची सबाई वाडोवंक ती प्रेरीत आमकां करूं समेस्तांक परत देव बरें करूं
कोणी जायना के नाही मीरा Jai Rami Shankara Vinati Kasa